ते मेजून दितात. देवाचो वावर तर खूब आसात. जे कितें आमी दिवंक जाय तें मेजून दिवची गरज ना. आमी गालिस्कराच्या चिटीचें शिकप करतात. आनी हें गालिस्कराचे चिटीचें शिकप करता आसतना देव आमकां जायत्यो गजाली ह्या सुवातेर शिकयता. तर पयले सुवातेर पळोवया गालिस्कराचो पयलो आविसूर आनी 11वी ओळ. सांगता तें समजून घेयात. भाव भयणांनो, आमी परगटल्या ती बरी खबर मनशाच्या पदरची न्हय. ह्या सुवातेर पावलू परत एकदां सांगता की ताणें हें शुभ वर्तमान मनशाचे पदरचें सांगूंक ना. आनी तो मनशाचे येवजणे प्रमाणे धर्मदूत जावंक ना, तर ताजें धर्मदूतपण देवा कडल्यान आसलें. गालिस्करांची पयलो आविसूर आनी 12वे ओळीन पावलो म्हणटा, खंयच्याच मनशान ती म्हाका दिवंक ना व कोणेच म्हाका ती शिकोवंक ना. बगर जेजू क्रिस्तान ती म्हाका उक्ती केल्ली आसा, म्हणजेच उक्ती करून दाखयल्या. मोगाळ भावणांनो, पावलूक शुभ वर्तमान दोनया जेजू कडल्यान फावो जाल्लें आसलें, खंयच्या मनशा कडल्यान न्हय. पावलूक कशे तरेन प्रकाशनी देवान दिली हें आमकां धर्मदुतांच्या पुस्तकान वाचूंक मेळटा. गालिस्करांची पयलो आविसूर 13वे आनी 14वे ओळीन आतां आमी पळोवया. पावलू ह्या सुवातेर तांच्या जिविता संबंदी दाखोळ करता. पावलू खूद जुदेव जावन आसलो आनी ताच्या धर्माचो चड आनी चड मोग तो करणारो जावन आसलो. आनी ताका ह्या धर्मा वरवीं तारण फावो जावंक नासलें. तर ह्या धर्मा कडल्यान तारण फावो जालें आसलें जाल्यार तो केन्नाच जेजूचो शीश जावंक शकचो नासलो. मोगाळ भावणांनो, सुमर्थ मनशाक तारण दिवंक शकना. सुमर्थी वरवीं तारण हें नाच. ताका जाय जालें सुमर्थ सोडची आनी आतां जेजूचो पाटलाव करचो. जेन्ना पावलोन जेजूचो पाटलाव केलो तेन्नाच ताका सगळें सोत समजून आयलें. मुखार पावलो म्हणटा, म्हज्या आवयच्या कुसव्यान सावन म्हाका विचून काडलेलो आसा. ताका जाय जालें तेन्ना ताणें आपणाचे कुरपेन म्हाका आपयलो. विदेशा मदें हांवें ताच्या पुताची परगटणी करच्या पासत म्हाका ताणें विचून काडलो आनी त्याच पासत हांव आरेबियाक गेलो आनी परत दामस्काक आयलो. पावलून सारकेंच सांगलेलें आसा की जेन्ना देवाक हें बरें दिसलें तेन्ना देवान तें केलें. पावलूक देवानूच विचून काडलेलो आसलो आनी पावलूक खूद दोनया जेजून शुभ वर्तमान दिल्लें आसलें. पावलूक मोजेसाच्या सुमर्थीचो आनी ग्रीक तत्वज्ञानाचोय बरोच अनुभव आसलो, म्हणजे ताणें ताचें शिकप केल्लें आसलें आनी पावलूक बरीच जाणवाय फावो जाल्ली आसली. गालिस्कराच्या लोकांक जेन्ना पावलू चीट बरयता तेन्ना तो सारकेंच सांगता की आपणाक शुभ वर्तमान खूद दुनिया देवा कडल्यान मेवलेलें आसा. गालिस्करांक चीट पयलो आविसूर आनी 18वी ओळ आमी आतां वाचुया. 3 वर्सां उपरांत पेद्रूक पळोवंक जेरुजालेमांत गेलो आनी ताची चडशी 15 दीस रावलो. हीच खबर आमकां धर्मदुतांच्या इतिहासाच्या पुस्तकान पळोवंक मेळटा. धर्मदुतांचो इतिहास 9वो आविसूर 22 ते 29 वळींनी तुमच्यांनी पळोवं येता. तातूंत अशें बरयल्लें आसा, सावलू अदीक बळिश्ट जायत वेतालो आनी
जेजू अभिषिक्त सांगून दामास्काक आयलोल्या जुदेवाक गोंधळांत घालतालो. जायत्या दिसां उपरांत जुदेवांनी पावलूक जिवंत मारचें चिंतलें आनी ही खबर पावलूक मेवली. ताका मारूंक तांणी दारोडेशी पारो दिलो, पूण ताच्या सिसांनी ताका पाट्यांत घालून फाटले वटेन रातीच्या वेळा सोकला देंवयलो. जेन्ना तो जेरुजलेमांत पावलो तेन्ना सिसांक तो एकठांय करूंक पळयतालो, पूण ते सगळे ताका भियेले. पावलू जेजूचो सीस आसा हें सोत मानूंक ते तयार नासले. ताका घेवन बार्नाबास दोन मुद्दांचें गेलो आनी वाटेर आसतना ताका अशें सोमयान दर्शन दिलें आनी दामास्काक जेजूच्या नांवाक ताणें जें कितें केलें हें सगळें सांगलें. आनी आतां पावलू सिसाच्या सांगातान जेरुजलेमांत भोंवूंक लागलो आसलो आनी त्याय सुवातेर जुदेवांनी ताका जिवेशी मारूंक पळयलें. मोगाळ बाबळांनो, पावलून सुमार 3 वर्सां अरण्यांत काडलीं. इश्टानो, देव ताच्या लोकांक कशे तरेन शिकयता हेंच आमकां ह्या सुवातेर पळोवंक मेळटा. देवान मोजेसाकूय अरण्यांत व्हरून शिकयल्लो आसलो. आब्रामाची ताणें अशीच परिक्षा घेतलेली आसली. एलियाची ताणें अशीच परिक्षा घेतलेली आसली आनी दाविदाकूय ताणें सावलाच्या वरवीं अशेच तरेन शिकयल्लो आसलो आनी पावलोकूय देवान अशेच तरेन शिकोवंक पळयलें. गालेस्कारांक चीट 1 आनी 19 वळीन आतां आमी पळोवया. जाकोबा खेरीज कोणूच धर्मदूत म्हाका मेळूंक ना, वो दोनया जेजूचो भाव जावन आसलो. इश्टानो, ह्या वेळार पावलूक पेद्रू आनी जाकोब हांच्या शिवाय आनी कोणूच मेळूंक नासलो आनी ताका तांचे कडल्यान कांयच मेळूंक नासलें. 20 वळीन पावलू सांगता, जें कितें हांवें तुमकां बरयलां तें फोट न्हय, देवा उजीर हें हांव सांगतां. पावलू जें कितें सांगता तें सोत आसलें. हें देवाचे बिरातेन ताणें सांगलेलें आसलें. म्हणजे तो जें कितें सांगता तें फोट न्हय, तर तें सोत जावन आसलें. गालेस्कारांक चीट 1 21 ते 24 वळींनी आतां आमी पळोवया. उपरांत पावलू सिरिया आनी सिलिसिया ह्या गांवांनी गेलो. जुदेयांत आसलेल्यो सोबा ताका तोंडान वळखताल्यो. आदी पावलून तांकां दुमाळो दिल्लो आसलो आनी तोच आतां जेजूचें शुभ वर्तमान परगट करतालो. मोगाळ बाबळांनो, नव्या कोरांत जी पावलूची खबर आमकां मेळटा ताजे वेल्यान कांय गजाली सारक्योच आमकां दिसून येतात. खरें पळयल्यार पयलीं पावलू एक गर्विश्ट मनीस असो जावन आसलो. ताका जाणवय आसून तो कित्याकूच उपकार नासलो. ताजें गिन्यान कित्याकूच उपकारना तसलें जावन आसलें. ताका बरेंच गर्व आसलें. त्या वेळार तो अनबावर्ती जावन आसलो. पूण जेन्ना दोनया जेजून ताका विचून काडलो तेन्नाच ताजें पूर्ण जिवीत बदलून गेलें. दोनयान ताका अरण्यांत व्हेलो आनी जायतें शिकयलें. ताच्या जिवितांत घडलेल्यो गजाली जर आमी पळयल्यो तर आमच्या कुडीचेर कांटो उबो जातलो. म्हणजेच आमच्या जिवितांत भिरांत येतली. मोगाळ बाबळांनो, देव आपणाच्या भुरग्याक अशे तरेन शिकयता. उपरांत तो पवित्र आत्म्याच्या बळान चलूंक लागलो. तो फकत देवाच्या पासत जिवंक लागलो. मोगाळ बाबळांनो, सोरेस्पूर देवान ताका मोडलो. देवाक जाय तशें ताणें ताचें केलें. ताजें ताणें एक उत्तम पात्र तयार केलें आनी ताका उपेगान हाडलो आनी उपेगाचें आयदन आयज तो जाल्लो आसा.
उपरांत ताणें दुनिया जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान पुरगोट केलें. आतां आमकां गालेसकारांच्या दुसऱ्या आविसराचें शिकोवप करूंक जाय. मोगाळ बाबरांनो, गालेसकाराची चीट म्हणजे आमच्या जिविता पासत एक नवी चीट जावन आसा. त्या वरवीं आमचें जिवीत पूर्ण बदलूं येता. तर पळोवया गालेसकारांक चीट दुसरो आविसर आनी पयल्यो 2 वळी आमी ह्या वेळार पळोवया. उपरांत पावलो 14 वर्सां बार्नाबासाक घेवन जेरुसलेमांत नव्यान गेलो आनी तिताकूय ताणें आपणाच्या सांगाता व्हेलो. मोगाळ बाबरांनो, धर्मदूताच्या इतिहासाच्या 15व्या आविसरांत ह्या गजाली संबंदी एक व्हड सभा घेतलेली आसली अशें आमकां दिसता. आनी ह्या सभेक पावलो आपणाच्या सांगातान तिताक घेवन गेल्लो आसलो. तितवो एक भावार्थी आसून देवाचें उतर परगटणारो तरणाटो जावन आसलो. ह्या सभेचो मुख्य विशय जावन आसलो की मनशाचें तारण देवाच्या कृपेन जाता काय मोजेसाची सुमर्त सांबाळल्यार जाता. तिताची सुन्नत जावंक नासली. ताची सुन्नत करची काय ना हो म्हत्वाचो निर्णय सभेन घेतलेलो आसलो. तांच्या मुखार एक प्रस्न आसलो की दुनिया जेजूक मानून घेतल्या उपरांत सुमर्त पाळची काय ना. आतां पावलो मुखार कितें म्हणटा तें पळयात. गालेसकारांक चीट दुसरो आविसर आनी दुसरी वळ. पावलोचें म्हणणें ह्या सुवातेर अशें जावन आसा, देवाचे सुचोवणेन आपूण त्या सुवातेर गेलो आनी धर्मदूत जे शुभ वर्तमान गाजयताले ताचे परस वेगळें अशें शुभ वर्तमान जर ताणें गाजयलें जाल्यार चड वायट घडोवंक पावतलें आसलें. मुखार पावलो कितें म्हणटा तें पळोवया. म्हज्या सांगातान आसलेल्या तिताक कोणेन सुन्नत करूंक सांगली ना आनी आमी तशें केलें तें फोटकिऱ्या भावांक लागून, कारण ते चड बुद्दीन आमचे भितर सरले आनी तांणी गडबड केली. मोगाळ बाबणानो, बेदीपण करूंक आयज जशें सभेंत लोक भितर सरतात तशें पावलोच्या काळार पावलो कितें करता हें पळोवंक लोक भितर सरताले. ते खरे भावार्थी नासून फोटकिरे भावार्थी जावन आसले. नव्या भावार्थ्यांक कितलें स्वतंत्र आसा हें ते पळोवंक भितर रिगताले आनी तीत वो नवो तरणाटो भावार्थी जावन आसलो. आनी पावलोन ताची सुन्नत करूंक केदींच परवानगी दिवंक ना आनी ताणें खुदूय ताची सुन्नत करूंक नासली. आनी त्याच पासत पावलोक ताणें प्रस्न विचारलो आसलो की भावार्थ्यांनी सुमूर्त पाळची काय ना. होच प्रस्न पावलोन जेरुसलेमांत आसलेल्या धर्मदूतांच्या मुखार दवरलेलो आसलो आनी ह्या प्रस्ना वरवीं तिताची सुन्नत करची अशें कोणेनूच थारावंक नासलें. ताणें फोटकिऱ्या भावार्थ्यांचें आयकूंक ना आनी जर ताणें ह्या फोटकिऱ्या भावार्थ्याचें आयकल्लें आसलें तर सगळे भावार्थी मोजेसाची सुमर्त पाळूंक लागतले आसले आनी त्या प्रमाणे करतले आसले. देवाच्या ओत्म्या वरवीं आनी क्रिस्ताच्या वरवीं जें स्वतंत्र तांकां आसलें ताचो तांकां उपेग करूंक मेवचो नासलो. मोगाळ बाबडनो, हांव तुमकां परत एकदां सांगता की आमच्या तारणा उपरांत व आमच्या तारणा पासत आमकां सुमर्त पाळची गरज ना. आमकां देवाचे कृपेन दुनिया जेजू क्रिस्ता वरवीं सुटका फावो जाल्ली आसा. एकदां थारोवन फावो जातोच सुमर्त पाळची गरज ना. पावलो मुखार कितें म्हणटा तें पळोवया. गालेसकारांक चीट दुसरो आविसर आनी 5वी वळ. बरे खोबरेचें सोत तुमचे मदें राखच्या खातीर बिरांत धरून एक कोडी पर्यान आमी तांकां मान
दिवंक ना. ह्या फोटकिऱ्या बांकणाऱ्यांनी म्हटलेलें आसलें की वो ती सगळे सोबेन वावुरता आनी ताजी सुन्नत देखून जावंक ना. हाजोच अर्थ असो की ते ताच्या थारणा पासत दुबावान आसले. पूण पावलू तांकां म्हणटा ती ताची सुन्नत जावंक शकना. तो तुमच्या सारकोच तारण फावो जाल्लो भावार्थी जावन आसलो आनी समोर्तीच्या वरवीं न्हय तर भावार्थाच्या वरवीं ताचें तारण जाल्लें आसा. तो तारणा पासत सुमोर्तींत वयचो ना. मोगा भावणानो, पावलून बरेंच धाडोस दाखयिल्लें आसलें. गालेस्कारांक चीट 2 आविसर आनी 6 ओळ. पावलू जेरुजालेमांतल्या व्हड व्हड लोकांक मेवलोलो आसलो. बार्नाबास आनी तितूय हे ताच्या सांगाता आसले आनी ताणें सगळी अडचण त्या सुवातेर आसलेल्या वडिलांक सांगलेली आसली. आनी पावलूक तर सुन्नत जाल्ल्या लोकांक शुभ वर्तमान सांगूंक जाय आसलें. आनी पेद्रूक विदेशांक शुभ वर्तमान पोरगोट करूंक विचून काडलेलो आसलो. मोगाळ भावणानो, सगळ्यांवून पयली म्हत्वाची गजाल आमी लक्षांत दवरूंक जाय ती म्हणजे पेद्रूचें शुभ वर्तमान आनी पावलूचें शुभ वर्तमान हें वेगळें नासून एकूच जावन आसलें. पूण दोगांकूय वेगळे सुवातेर शुभ वर्तमान पोरगोट करूंक धाडलेले आसले. त्याच पासत तांकां वेचून काडलेले आसले. पावलूक सुन्नत जाल्ल्या लोकां पासत तर पेद्रूक विदेशी लोकां पासत शुभ वर्तमानाचें काम दिल्लें आसलें. पावलू परत एकदां सांगता की ताका आनी पेद्रूक शुभ वर्तमान सांगूंक बळ दिनारो एकलोच आसा. ताजें धर्मदूतपण पेद्रू सारकेंच जावन आसा. 9 वळीन पावलू सांगता, म्हाका दिल्लें देणें मानून घेवन आमी विदेशां सोरी आनी आपणें सुन्नत केल्ल्या सोरी वेचे म्हूण जाकोब, केफास आनी जुआंव तांकां खामे कशें मानताले. मोगा भावणानो, पावलू बाकीच्या म्हणजे हेरां धर्मदूतां प्रमाणेच धर्मदूत जावन आसलो. गालेस्कारांक चीट 2 आविसर आनी 10 ओळ. गरिबांचो उगडास करूंक ताणें आमकां सांगलें आनी तेंच करूंक हांव तयार आसलो. मोगाळ भावणानो, तुमकां उगडास आसतलो की पावलून जेरुजालेमांत आसलेल्या गरीब भावार्थ्यां पासत पयशे एकठांय केल्ले आसले आनी ताणें ते खूद आपणाच्या हातान तांकां दिवचें थारायल्लें आसलें आनी उपरांत ताणें ते तांकां दिल्ले आसले. त्या सोबेक सगळे वाटेन दूख आनी त्रास आसले आनी सोबा दुखान बुडोवन गेल्ले आसले. खरें पळयल्यार पावलूच्या जिवितांत बदल घडोवन येवच्या पयलीं खूद पावलून तांकां पिडापीड दिल्ली आसली. आतां ताका आपणाच्या कोडण्याचो उगडास येतालो आनी त्याच पासत ताणें देणी एकठांय करूंक सुरवात केल्ली आसली. मोगाळ भावणानो, आमी जर आयतारा दिसा सोबेक वेतात पूण देवाक जें कितें दिवंक जाय तें मेजून दितात, देवाचो वावर तर खूब आसात. जें कितें आमी दिवंक जाय तें मेजून दिवची गरज ना. जें कितें आमी काम करूंक जाय तें देवाच्या वावरा पासत करूंक जाय हें आमी सोत मानूंक जाय. आयज जायते जाण देवाच्या वावराक दिवपाक भियेतात. सोबेन आसलेल्या गरिबांक आदार करूंक भियेतात. मोगा भावणानो, पावलून जर तशें केलें तर आयज देवाचें उतर आमकां मेवचें नासलें. पावलून देवाचो वावर कसो केलो तो पळयात. जायत्या संकश्टांतल्यान जायत्या त्रासांतल्यान तो गेलो आनी देवान ताका आपणाच्या वावराक उपेगान हाडलो. जर आयज तूं आनी हांव देवाचो वावर करिनात, देवाचें बरें आयदन आमी जावंक शकनात, तर आमच्या भितर कितें बरेंपण आसतलें? आमी देवाचो वावर कशे तरेन करूंक शकता? आयज हो प्रस्न आमी आमकांच विचारूंक जाय. देव
आयज तुका आनी म्हाका ह्या संवसारांत दवरतात तर आपणाचे मोहिमे पासत. मोगाळ बाबडांनो, आयज देवाचें उतर तूं आयकता. पावलून कशे तरेन देवाचो वावर केलो हें तुवें पळयलें. आनी आयज तूं आनी हांव देवाच्या वावरा पासत आमी कितें करूंक जाय? हाजो निचो आमीच घेवंक जाय. तर मोगाळ बाबडांनो, देवाचो वावर करचे पासत आयज देवान ह्या संवसारांत आमकां दवरलेले आसात. देवाचो वावर बरोच आसा. देवाचो वावर कितलोय जरी आमी केलो तर सोंपचो ना. देवान पावलूक वेंचून काडलो आनी खरेंच ताच्या जिवितांत कितलो बदल आयलो हें आमी पळयतात. पावलून बरयल्ल्यो चिटी जर आमी सारक्यो वाचल्यो तर पावलूचें जिवीत आमकां दिश्टी पडटा. पावलूचें जिवीत आमी फाटले फावट पळयलेंच आसा. आयज देव आमकांय पावलूच्या भशेन करूंक पळयता. पूण आमी देवाच्या वावराक फाटीं सरूंक जायना. आयज आमकां जाय तें दूख आसतलें, त्रास आसतले, पूण देवाचो वावर आमी करूंक फाटीं सरूंक जायना. कारण त्याच पासत ह्या संवसारांत देवान आमकां दवरल्यात. मोगाळ बाबडांनो, हांव जाणा तुमकां जाय तें दूख आसा, जाय त्या त्रासांतल्यान तूं वेता, पूण तुजी गरज तूं कोणाक सांगतलो? तुज्या घरच्यांक, शेजाऱ्यांक, सोयऱ्यांक? ना. आमची गरज आयज आमी दोनी जेजू क्रिस्ताक सांगुया. तोच आमकां आदार दितलो. ताचे शिवाय ह्या संवसारांत आमकां कोणूच ना. आयज तुजी जायती मागणी आसतली. आयजूच तूं म्हाका चीट बरय आनी तुजी मागणी तूं म्हाका कळय. जर तुजी मागणी म्हाका कळ्ळी तरच हांव तुमच्या पासत मागणी करूंक पळयतां. आनी देव आमची मागणी आयकल्या शिवाय रावना. तर मोगाळ बाबडांनो, ही आयची कार्यावळ आमी हांगाच सोंपोवया. पूण सोंपोवच्या पयलीं हांव तुमकां एक सांगतां. जेन्ना तुमी म्हाका चिटी बरयतात तेन्ना तुमचो पूर्ण पत्तो तुमी म्हाका बरोवपाक विसरूं नाकात.